A local assaulted a panch and the Sarpanch of Curti Khandepar village panchayat over the issue of a non-objection certificate to repair a cowshed. The accused, Gopinath Naik, got into an argument and in a fit of rage hit the panch, Babu Chari, and manhandled the Sarpanch Naveed Thahashildar, demanding the NOC. The Sarpanch and the panch filed a complaint with the Ponda police, who detained the accused, Gopinath Naik, a resident of Nagzar Curti. ते टायमार हांव थंय नाशिल्लो, पूण जें कितें आतां घडलां आनी तें पळयत जाल्यार तें कायद्या भायर आसा. कारण कितें अशें जें सरपंचाक कॅबिनाचेर वचून हात घालप, पंचायतीचेर हात घालप, गाळी मारप, हें म्हाका दिसता आमच्या कुर्टी खांडेपार पंचायतीन पयलेच फावटी घडलां. काही ग्रामसभे सुद्दां अशें घडना, पूण बाकीचे काही ग्रामसभे घडटा, पूण आमचे ग्रामसभे आजून पर्यंत घडना. आनी अशें ग्रामसभे कितें जावचें न्ही म्हणून सरकारानूय एक हें केलां, कितें म्हणून की प्रत्येक ग्रामसभेची व्हिडिओ काडपाक लायला. कारण कितें हें प्रूफ मेळपाक खातीर. पूण आज जे इन्सिडंट जाला तो म्हाजे मता प्रमाणे अशें जावपाक जायना. कारण कितें एक पंचायतीन एक सरपंच कसलोय आसूं, तो कोणूय आसूं, ताका कांय खबर आसूं नासूं, पूण सरपंचाचेर असो हात करप जावं पंचायतीचेर हात करप ह्यो योग्य न्ही. हें सोमतें हेजे भायर गेल्लें आसा. आतां कित्याक लागून जालां कितें तेंय म्हाका खबर ना. व्हिडिओ आसा, व्हिडिओ दिना जाल्यार तूं अपील करपाक डायरेक्ट पंचायत आसा. तूं कसो न्ही, तो ना म्हणटा आपणा आतां तें सरपंचान दिवपाक जाय आनी तो सेक्रेटरी डायरेक्ट म्हणटा तूं टायप कर, तो कसो सायन मारता आपूण पळयता. तें बरोबर न्ही. तेजी NOC उरलेली कित्याक तेजी कंप्लेनी आसा म्हणून उरलेली काय आनी कित्या खातीर? आमी ताका हें केल्लें की तूं थ्रू प्रॉपर चॅनल यो न्ही. रिपेर लायसन्स सरपंचाक खंय रायट आसा, सरपंचाक खंय रायट आसा, खंयचे NOC दिवपाक रायट आसा सरपंचाक. सरपंचाक काय रायट ना न्ही. डायरेक्ट कन्स्ट्रक्शन कितें करतले किंवा रिपेर लायसन्स करतले सेक्रेटरी सायन न्ही. सरपंचाक रायटूच ना म्हणजे आमी कशें दितले. म्हणून ताका म्हणलें की तूं थ्रू प्रॉपर चॅनल यो, 3 फायली कर, आमकां आमचे कडेन दी, तूं आमी ते फॉरवर्ड करता व्हिडिओ. हें ताका कळना जालें. ते फायल करूंकूच ना. ना करूंक ना. पंचायतीचो मागपा लागून गेलो भाव गोपीनाथ. तो NOC तो पंचायती व्हरपा यो म्हणून सांगलें आनी NOC ताका दिवपा ना. मागीर चल फाल्यां चल आनी कितें कर अशें कर म्हणून टॅक्टीस चालू आहा. हेच नाटकां. Bureau Report, Herald TV.